आतां आमकां हें जें कितें घडलां तें देवा शिवाय पर्याय ना आनी आयज संकश्टी आहा आनी एक संकश्टी निमतान एक दुधसागर आजोबाचें दर्शन घेवचें आनी वेलेंच्यांनी सायबिणीचेंय दर्शन घेवचें आनी एक प्रे करचें अमीत पाटकरा खातीर की जे पार्टीन जें आतां कोणा विस्वासाक घेयनासतना जें डिसिजन घेतलां तें एकदम लोकांचे विरुद्ध आहा आनी लोक एकदम एग्रेसीव जाल्या वेगवेगळे कडेन बस स्टँडार मागीर तुगेले रेल्वे स्टेशनार लोकां शॉपांनी मागीर लोक मार्केटां भोंवता आसतना सगळ्यांनी एक चर्चा आसा की हे यंग जनरेशन लिडराक पार्टी कित्याक तरी काडलो की हो फेस घेवन तुमकां आमी खुबशी मॅन्डेट दिल्ली एक यंग लिडर आमी कॅप्टन विरॅटो सारको ताका निवडून दिवपाक अमीत पाटकराचे फेस बाकीचे तुमी यंग जनरेशन मुखार सरले म्हणून तुमकां एक्सेप्ट केल्ले आनी तुमची जे फाटले जो कार्यकाळ आहा त्या कार्यकाळा भितर तुमचे जे सिनियर लिडर आहा ते दोनदां डिफेक्शन जावन आमी सगळे कार्यकर्ते आनी वेलविशर सगळे डिमोरलायज जाल्ले हे कारणाक लागून आनी एक खंय तरी देवाच्या आशिर्वादान एक आमकां बरो लिडर मेळ्ळो अमीत पाटकरा सारको कॅप्टन विरायटो सारको हे हेजेर आमकां एक पॉझिटीव एनर्जी येयली काम करपाची तशें कार्यकर्त्यांनी एक निर्धार धरलो आतां परत आमी फायट मारपाची कित्याक आतां आमकां मुखार आनी पर्याय ना BJPक हरयले शिवाय म्हणून आमी एक BJP हरोवपा लागून सगळ्यांक एक मतान प्रेजिडेंट जेन्ना अमीत पाटकराक अपॉयंट केलो तेन्ना सगळे एक मतान तांकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन गेल्लो आनी तेन्ना सगळ्यांनी एक्सेप्ट करून ताका एक बरें मोठें फंक्शन करून ताका अपॉयंट केल्लो आनी एक सिनियर लिडरांनी ताका एक्सेप्ट करून तेजी मुखाल्ली जी कार्यकाळ आसा ती पळोवन ताका एक्सेप्ट करून तेजे अंडर एक MP इलेक्शन घडोवन हाडलें प्लस एक तेणें MP इलेक्शनाक कॅप्टन विरायटोक निवडून हाडलो वेगवेगळे पार्टी कडेन तेणें बरे संबंद दवरून लोकांक सगळ्यांक एक करून तेणी विरायटोक निवडून हाडलो तशेंच 10 ZP निवडून हाडले अशी सगळी स्मूथ जाल्ले कडेन आसतना एक हायकमांडान डिसिजन घेतलो तो लोकांक मान्य ना आमी तरी सुद्दां एक्सेप्ट केले जाल्यार लोकांक मान्य ना आमी राजकारणाक कित्याक लागून आसतात लोकां खातीर आसतात जायते तुमी हायकमांडाचेर हेजेर तेजेर घातले जाल्यार लोक तशें आयकुपाक तयार ना कित्याक आयज लोकांक गोंयांक काँग्रेसीक यंग जनरेशन जाय ताका लागून लोकांनी आयज एक विचार केला की अमीत पाटकरा शिवाय तुमकां आनी पर्याय ना मुखाल्ली इलेक्शनाक तुमी कितलेय लोकांक मिसगायड करपाक चिंतात ताका लागून आमकां लोक आतां कशेंच हँडल जायना म्हणून आमी देवा कडेन मागणी करपा येयल्या की अमीत पाटकराक हायकमांडान विश्वासान घेवन जाय जाल्यार पार्टीचे इलेक्शनां धाडटा तशें ऑब्जर्वर धाडून अमीत पाटकराची कार्यकाळ पळोवन कामाची स्टायल पळोवन ताका परत ते पोजिशनाचेर हाडून बसयतो आनी स्पेशली आमी हे एग्रेशनान येयल्या की अमीत पाटकरान पार्टी भितर एंटर करता तेन्ना ऑफिस रिनोवेट केलें सगळी पार्टीची जे वास्तुशास्त्रा प्रमाणे जें कितें आसा तें बदललें आनी खंय तरी बरें डायरेक्शन हाडलें आनी एक खंय तरी बरी पॉझिटिव्ही मेळपाक लागली ऑफिसा भितर सरता तेन्ना हें आमकां बरें जालें फील जालें आनी अमीत पाटकरान स्वता मिडिया सुद्दां सांगले कडेन आसा पार्टीन तर समज ऑफिसान सांज मारपा सुद्दां लायली जाल्यार आपूण मारतलो हे लिडराक हांव खऱ्यांनी सल्यूट मारता हांव अमीत पाटकराच्याकू फाटलो कार्यकर्तो जाल्ली 20-25 वर्सां पार्टी भितर आहा पूण हांवें यंग जनरेशनाचो एक फर्स्ट टायम असो लिडर पळयला की खंय तरी पार्टीचें चिंतता लोकांचें चिंतता आनी कार्यकर्त्यांचेंय चिंतता हांकां सगळ्यांक घेवन वचपी लिडर हो आनी मेन कशें आसा हेणें आपल्या धंद्याची सॅक्रिफायस केलें हेजे अंडर 300 लोक कर्नाटकात काम करताले पार्टीन तेणें एंटर केले ते बरोबर हेणी तेजेर एटॅक करून तेजो धंदो सगळो कोलॅप्स केलो तेजी सगळे उद्ध्वस्त केले धंद्याक पूण तो एक सक्सेसफूल बिझनेसमॅन कारणान ताका अजुनूय देवा कृपेन तो ते धंद्या आसा आनी आपल्याच्यान जाता तशें चलयता आनी ह्या पार्टी खातीर तेणें पयशे मोडले लोकां खातीर पयशे मोडले कित्याक BJP हरोवपा लागून आमचे भितर कोफुसांव करपा लागून न्हू हें तेजी फायट आसा BJP बरोबर आनी आमी तेजे बरोबर ठामपणान रावतले BJP हरोवपाक आता आमी पळयला की राज्यांत सगळो जो सिनियरा फुड्यान जे पळय कितें हांगच्यान पावता तें म्हाका दिसता रॉंग पावता कित्याक हांव कोणाक हांगा ब्लेम करपाक येयलो ना सगळेच पार्टीचे वर्कर पार्टीचे लिडर पूण मेन कशें आसा जो आमी गिरीश चोडणकाराचो टेन्युअरा टायमार आमकां हांगा काम केल्ले कडेन आसतना शेमलो सावंताक कॅन्डिडेट दिलो आमी तेजेर कांय बोवाळ करूं ना कांय ना एक्सेप्ट केलो मागीर पार्टी डिसिजन जावन आमी दुसरे एक कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केलो आमी थंय पाशस काडले पूण अशें आसता की एक कार्यकर्त्यां भितर तो राग घातलेलो पूण आमी पार्टी लागून उबी रावले पार्टी जो हांगा कोण काम करता ताका पयलीं प्रिफरन्स मेळपा जाय पार्टीन हांगा आमची नांव सगळीं येयली आमकां मिसगायड केलें आनी आमकां खबर नासतना ते कॅन्डिडेटाक वळखनासतना ताका तिकेट दिली म्हणटरी खंय तरी प्रेजिडेंटाचेर इल्लो दुबाव येवपाक लागलो की प्रेजिडेंट आमकां लागून आसा काय
कोणा लागून आसा हें आमकां संशय व्यक्त जाल्लो. पूण आतां तरी क्लियर जाता की तो प्रोफेशनान एक सर, त्या सरान यंग जनरेशना मुखार काडप. आनी एक 6 म्हयने आसतना तेणें थंय येवन म्हाका दिसता बसप न्हू, तेणें वयल्यान पार्टी समजावन सांगप की तो ते सिटा वयली ताका हालयलो जाल्यार तो सगळो एलायमेंट हालतलो म्हणून. आनी सगळी लोक बेजार जाताले कित्याक तो सिनियर लिडर, ताका टोटल प्रोसेस सगळी खबर आसा, इलेक्शन कशी लडपाची सगळी खबर आसा. तो डावन टू अर्थ असो म्हणटा तसो लिडर, पूण ताका लोकांची पल्स धरून सगळी खबर आसा. पूण असली सिच्युएशनां तेणें म्हाका दिसता ते सिटार बसप ते योग्य न्हू. खंय तरी एक आरोप जाता अमित पाटकराचेर की तुम्ही त्याच्या वांगडा काम केला म्हणून तुका विचारता की अमित पाटकर कार्यकर्त्यांचो फोन घेयनासलो. हे कितें खरें आनी कितें ना? सध्या एक मेसेज व्हायरल जाता. कशें आसता, पार्टी काम करता आसतना 40 मतदारसंघां भोंवता आसतना एक आडखळ आसतात. एक कडेन रेंज मेळना, मागीर परत रिटर्न फोन करता, मागीर वेगवेगळे कडेन मेळप आसता. थोडे अशें आसता की विनाकारण फोन करता, काम आसना. असले आमगे थोडे आसा, हांव ती नांव घेयना. पूण फोन घेवप ना म्हणल्यार ताका ब्लेम करप ना. ते ब्लेम करप तें आतां जी पळय एलिगेशन लोकां कडल्यान येता ती फोन घेवपा पेक्षा मोठी. ताका कसो फेस करतलो पार्टी, हांव ते हेजेर मताचो. आतां जी एलिगेशन वेगळी लोकां कडल्यान येवपाक लागल्या तेन्ना आमकां मुखाल्ली इलेक्शनां लोकां मदीं वचपाक आतां भंय निर्माण जाता. आतां मुखार रोखडेच इलेक्शन आसा, तर तुमी तर तुमगेलो जो इन्चार्ज आसा ठाकरे म्हणून, तांणी हेजेर कांयच अजून पर्यंत ओपनली कांयच सांगलें ना. जाल्यार तुमी आतां मुखार लोकांक कसो फेस करतले, किंवा तुमी जो कोण सेंट्रलान आमी वचोन हें सगळें कन्विन्स करपाचो प्रयत्न करतले. अजून तेजे कडेन आमगे मेळप जालें ना की तेणेंय म्हणलां की पार्टी डिसिजन इज फायनल डिसिजन. पूण लोकांची जें डिसिजनाचे अगेन्स्ट जाता ताका आमी ते वचोन ते कळोवचेच पडटलें. कित्याक आमकां डेस्क इन्चार्जा पेक्षा आमकां गोंयची चड म्हायती आसा. आमची जे कार्यकर्ते आसा तांकां सगळ्या लोकांक ईच अँड ईच कार्यकर्त्याक आपापली कॉन्स्टिट्युएन्सीची म्हायती आहा. ते सगळे कार्यकर्ते वचून ताका सांगतले, समजायतले की बाबा हें खंय तरी रॉंग जालां आनी लोक आमचे फेवरान ना, लोकांक तें लायक ना म्हणून. लोकांक तुमी यंग लिडर भायर काडलेले तेच लिडरां दवरा म्हणून. तुमचे कार्यकर्ता जे मुखाल्लें इलेक्शन आसतलें आनी जे हायकमांड जे आतां एक लोकांले पल्स, लोकांनी हे सगळे हे ऑब्जर्वेशन करून जे एक बरे विचार आनी बरो परत अमित पाटकरा सारकोच लिडर अमितूच ताका हाडटले तेन्ना आमी सगळीं एक मतान उरचे. हांव तेच मागता, कित्याक आमची फायट आसा ही बीजेपी कडेन. आमकां बीजेपी उरोवपा जाय 27 आनी आमकां मुखाल्ली 5 वर्सां ऑपोजिशनां रावपा नाका. ताका लागून आमी हो आजोबा आसा तो वयल्यान सगळ्यांक पळयता. आनी आयज संकश्टी हाडले कडल्यान हांव विघ्नहर्ता कडेन हेंच म्हाका येयलां की हें संकट जें आमचे पार्टीचेर जें येयलां प्रेजिडेंटा हालोवन, तें संकट आमचें दूर वयचें आनी खंय तरी आमची सिनियर आनी ज्युनियर हांकां सगळे लिडरांक बरी बुद्ध दिवची हेंच हांव देवा कडेन मागपा येयलां.